ह्या वर्सा 125 वर्सां सप्ताक जाता आमच्या दामबाबाच्या आनी ताका खूब लोक भावीक येवपा आसा। ताच्या खातीर हो रोड अंडर कन्स्ट्रक्शन आशिल्लो, म्हणजे हांगा अप जो आसा तो चालू आशिल्ल्या कारणान हो बंद आशिल्लो। पूण आमकां दोन हे आयले की जे हांगा पयलीं पासून ट्रेडिशनली जे हे लायताले आपले फर्निचराची दुकानां लायताले तांकां लास्ट टायम आमी शिफ्ट केल्ली। सो तांची एक कंप्लेन आशिल्ली की लोक हांगा संवय जाल्ली आसा आनी हो रोडान तांकां बरो पडटा, लोक जे सप्ताक येता तेच हांगा खरेदी करपाक येता, पयस थंय पावना, म्हणून आमकां तुमी हांगाच ह्या फावटी दिवचें म्हणून। आनी दुसरें म्हणल्यार हो रोड जो बंद केल्लो म्हणजे थंयच्यान भितरल्यान इंटरनल रोडा वयल्यान बसी बी येताली, सो तो त्रास जावपाचो। कमिटीचोय आमकां आग्रह आशिल्लो की तांची ह्या वर्सा मोठ्या प्रमाणार ते आज हे करपाक सोदता। सो गायनाचे बरे बरे कलाकार तांणी हाडल्या, सो ताजे माटोवूय व्हडले घालतले आनी ते रस्त्यार ते मदीं घालपाक सोदतात। त्या खातीर दोनी हाच्या खातीर हो रोड ओपन करचो म्हणून मागीर आमी गेमना कडेन उलयलो, आमचो चेअरपर्सन ह्या गोश्टीचेर फॉलोअप करीत आशिल्लो आनी ताणें आपल्या पद्दतीन जाता तितलें हांगा मॅनेजमेंट केलें, म्हणजे एम्युजमेंट पार्क हेका कडेन सो ताणें प्लॅनिंग करून ट्रॅफिक डिपार्टमेंटा बरोबर ताणें केल्लें आसा। आनी त्या खातीर आमी गेमनाक रिक्वेस्ट केली की हो रोड मातसो इमिडिएटली तुमी एटलिस्ट मातसो आमकां टारींग करून दिवचो, जेणे करून हेवी ट्रॅफिक जी सड्या वयल्यान येता ती हांगच्यान वचूंक शकतात आनी हो रोड फ्री आसतलो। आनी त्या खातीर आज सप्ता कमिटीचो जितू हांगा आसा सो तांच्या बरोबर येवन गेमनाचो आमचे बांदेकर बी सगळे आसा, सो आज आमी हो रस्तो ओपन केला। सो पब्लिके कडेन हो 7 दीस ओपन आसतलो, 7 ते 10 दीस हो ओपन आसतलो। सो सड्या वयले जे लोक येतात तांकां हांगा डायरेक्ट पयलीं येताले तशेंच तांणी वचपाक जाता आनी एक स्मूथ फ्लो, ट्रॅफिकाचो स्मूथ फ्लो खातीर हे केल्लें आसा। एक सायडीचो रोड आसा तो टेम्पररी केला आमी आनी एक सायडीचो तो सगळो रेडी जालो तो ओपन केला। म्हणजे आमी सांगलें तांकां प्रॉमिस केल्लें लोकांक ह्या फावटी सप्त्याक त्रास जावपा येना, आमचे भावीक जे खंयसून लोक येतले तांकां प्रॉब्लम जावपा येना म्हणून खंयसर तरी ट्रॅफिक कंजेशन जावपा येना म्हणून आमकां दोनूय रस्ते ओपन करपाचे आसले। आनी आयज ते आमदार येवन गेमन इंडियाक आपोवन ते आयज ओपन केल्या आनी बरी सोय जाली, कित्याक हो मेन रस्तो तो बंद जातलो आनी लोकांक त्रास जावचे ना म्हणून लोकांनी जे भायणासून सड्यार वयता तेंच्यांनी हो रस्तो यूज करचो, कित्याक फुडल्या एका 2 दिसांनी सप्ताक जातलो ते फर्निचर बी लागतले, कोणाकूच त्रास जावपा ना, लोक शॉपिंग करूंक शकता आनी कोणाक त्रासूय जावचो ना। So today this road has been opened. So जो कोण सडा हार्बर बायणाच्यान जे वास्को येवपाक जे स्वतंत्रपा यूज करताले तांकां आतां हो FL कॉम्स रोड ओपन आसतलो, सो वचपाक आनी येवपाक 1 वे केल्लो आसा। सो ऑल द ट्रॅफिक वील बी डायवर्टेड ऑन दीस सायड, कारण आतां सप्तकाच्या टायमार स्वतंत्रपाद रोड वील बी क्लोज टेम्पररीली आनी फुडें मागीर थंय तांचें कन्स्ट्रक्शन तेन्नाय तो रोड बंद आसतलो, डायवर्शन आसतलो। सो सप्तकाक कोणाक त्रास जावपाक जायना म्हणून बेगीन ते बेगीन हो रोड तेंच्यांनी रेडी करून दिल्लो आसा। सो सगळे आतां ह्या रोडांतल्यान वतले।